सरपंच उलयता आमची खूब कामां सालिगांवची पेंडींग आसली जामीन आसली ती आयज आमच्या MLAन पयलींच सांगुल्लें पावस कोण जाता आपूण सुरू करतलो म्हणून सगळीं रिकॉर्ड केल्ली आनी घरांनी मिटींग घेतलेली आनी कोणा कोणाची डिफिकल्टी आसा तितले विचारलेल्यो आनी आयज ताणें हें काम सुरू केलें सुरवाती ह्या वाड्यांतले सगळे रस्ते तारोड जातले आनी थंय फूल सालिगांवचे जातले आतां ह्या फुडें कसलीच भिरांत आसची ना हांव ताका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा हे काम हातान घेतले आणि कोणाचे अंदर आम्ही सालिगांव वॉर्ड 9 आसा निग वाड्यार आसा म्हाजें नांव अश्विनी केरकर खूब वर्स जाली 15 वर्स जाली हो रस्तो कोणेच करूना 3 टर्म जावन गेले पयलींचे MLAन कोणेच कानार घेवना आयकून घेवना रस्त्याचे बिश्टे पॅच मारताले आनी वयताले सो हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे MLA केदार भाई जाली 2 उतरां उलोवन सोंपयता सालिगांव पंचायतीन वॉर्ड नंबर 9 नीग वाडो हांगा आसा हो जो रोड आसा म्हणजे माडांनी आमी म्हणटा म्हणजे चर्च जी आसा थंयच्यान हो रोड पासार जाता आनी म्हाका दिसता हे सगळे मॅक्सिमम लोक जे आसा ह्या वाठारांतले हो रोड यूज करताले आनी कॉन्स्टंटली तेंचे म्हाजे कडेन फॉलोअप आसताले आमचे अश्विनी केरकर हे म्हणजे रेग्युलर तेजे फॉलोअप की हो रोड जो आसा हो बेगीतल्या बेगीन कसोय जावंक जाय तशेंच खुबशे लोक तेंचे कडेन येताले म्हाजे कडेन येताले काल म्हाका पॅरिश प्रिस्ट मेळिल्ले तेंच्यांनी म्हाका रिक्वेस्ट केल्ली की बेगीतल्या बेगीन हांवें तांकां सांगलें की 2 दिसांनी स्टार्ट जातलें म्हणून सो उतार दिलो तशें आयज आमी हेजे फावंडेशन स्टोन घातलेलें आसा हितून हेजो वीज जी आसा ही सामकी हळशीर आसल्या कारणान आमकां हांगा हॉट मिक्सिंग मिशीन पास जायना सो हेका लागून आमी अर्दो रोड जो आसा हो प्री मिक्सिंग घेतलेलो आसा आनी अर्दो रोड जो आसा जे आमकां वीज मेळटा तो आमी हॉट मिक्सिंग घेतलेलो आसा जवळ जवळ 35 लाख रुपया आमी खर्च करून अंडर PWD हो रोड आमी करतलो आनी हो करता आसतना म्हाका दिसता म्हाका खरेंच खोशी भोगता आनी वॉर्ड मेंबर अश्विनीनूय सांगलें की इतल्या वर्साचो पेंडींग जो रोड आशिल्लो जो जायत नाशिल्लो हे कॉन्स्टंटली जे म्हाजे हांगचे लोक जे आसा ते म्हाजे कडेन फॉलोअप करताले आयज बरें दिसता म्हाका म्हाजे वॉर्ड मेंबराक म्हाज्या सरपंचाक की आयज जे आमी उक्तावण केलेलें आसा आनी बेगीतल्या बेगीन हो रोड जो आसा आमी कंप्लीट करतले हे जावन आतां आमचे आनीक आयज म्हाका दिसता कोड ऑफ कंडक्ट इन फोर्स सांजचो येवपाचो आसा सो ताका लागून आयज जी कामां आमी घेवंक जाता आतां हे फर्स्ट इनॉग्रेशन आनी निल्ला आमचे आनीक 3 इनॉग्रेशन आसा सो आयच्या दिसा मॅक्सिमम कितली कामां आमी सुरवात करूंक शकतले ही आमी कामां आतां स्टार्ट करता आनी सांगलां तशें सरपंचान की पावस जावन हांवें उतार दिलेले की मॅक्सिमम रोड जे आसा हॉट मिक्सिंग प्री मिक्सिंग आमी कंप्लीट करतले सो आयज आमी सुरवात केलेली आसा सालिगांवच्यान आतां फुडें आनीक 2-3 रोड जे आसा हे निल्ला आमी घेतले आनी एकदां म्हजे सगळे जे हांगा हे आसा ग्रामस्थ आसा सालिगांव नीग वाड्याचे तांकां हांव मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा की त्यांच्या आशिर्वादाक लागून आमकां ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी म्हाका म्हज्या पंचायत मेंबराक अश्विनी केरकर म्हज्या सरपंचाक लुकास रेमेदियस डेप्युटी सरपंच आसा उत्कर्शा सो तेंचे विथ देअर ब्लेसिंग्स वी गॉट एन ऑपॉर्च्युनिटी टू वर्क फॉर देम वर्क फॉर द विलेज एंड आय कॅन प्राउडली से टुडे दॅट वी आर कमेन्सिंग द रोड आनी जे उरल्यात रोड हे सुद्दां आमी बेगीतल्या बेगीन आमी सगळे उरल्या ते कंप्लीट करतले देव बरें करूं